Camillo, who was once upon a time in drugs, a drug peddling and totally gone case, today is the 3rd anniversary of his mother's death. जो भाव कामिल ताचे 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 घराब्याक एक लोजेचो कुडको जाल्लो, फॅमिलीक ताणें लोजे घातलेले, तो ड्रग्सांत सांपडलेलो, तो ड्रग्स घेतालो विकतालो आनी फॅमिलीक तो एक पावटी नाच जाल्लो, तो आसा जिवो हो मेला म्हूण कोणाक खबर नासली फॅमिलीक. ताचे मांयक आयज स्वर्गा राज्यांत गेल्यार 3 वर्सां जालीं. You know, I remember his testimony, brother. The day his father died, you were there for the funeral? He was in India. No. But he was not there for the No, Andaman Nicobar holidaying. You were in on a holiday. Business trip? No business trip. Just enjoying, like, you know. Okay. And when you got the news that your father expired, you took a flight and came back. No, I didn't come. What did you say? I said, you'll bury my father. जेन्ना तेचो पाय मेलो 7 कितल्या वर्सां जातलीं 10 वर्सां जातलीं आतां 10 वर्सां जालीं, तो म्हणटा आपूण अंदमान निकोबार बिझनस करिनासलो. अंदमान निकोबार बरें सोबीत आयलंड, थिंगा आपूण म्हणटा मौजा मारतालो, हॉलिडे आलेल्या फ्रेंडा बरोबर इश्टां बरोबर तो थिंगा मौजा मारतालो. थिंगा ताका फोन आयलो भयणीचो सांगोंक की पाय भायर पडलो म्हूण आनी इंतेराक यो म्हूण. ताणें सांगलें ना, तुमी ताका पळयला, तुमी ताजो इंतेर करात, हांव येना. He was only enjoying his life. हो भाव विचारता ताका, तूं रोखडोच येयलो, फ्लायट घेवन येयलो पायच्या मोन्नाक? म्हणटा ना, तुमी पळयला, तुमी ताका फोंडांत घालात, हांव येना. हो ताचो जबाब आसलो 10 वर्सां आदीं. Then he came to Jesus. 4 वर्सां जालीं ताका जेजू आपयलो, जेजूशें येयलो तो. From Germany, God pulled him out and brought him to Goa. जर्मनींतल्यान ताका उमटायन कसो काडलो जेजून आनी ताका गोंयां हाडलो आनी रोयलो. And we remember we buried Camillo in one island in Goa called Dwarka. तो आल्लो अंदमान निकोबार आयलंडार दिवार. No, not Pilar, brother. Diwar island, Diwar island. 10 वर्सां आदीं पायच्या मोन्नाक तो थिंगा दिवार हिंगा अंदमान आयलंडार मोजा मारतालो. पूण जेन्ना ताका जेजू मेवलो, तो दिवार आयलंडार ताचें मरण जेजून केलें. That day Camillo gave his life to Jesus permanently. त्या दिसा जेजूक ताणें सासनाच्या सासनाक आपलो अधिकार चलोवंक दिलो आपल्या I still remember on the altar on the right hand side with a yellow t-shirt, we buried him that day. Camillo died with Christ in that island. दिवारचे इगोजेन ब्रदर रेतीर कोत्तालो, आल्ताराचे कुशीक ब्रदर कामिलो येलो टी शर्ट घालून आसलो म्हणून ब्रदर जॉन्सनाक उगडास आसा. त्या दिसा त्याचो इंतेर जालो, आदल्या कामिलाचो इंतेर जालो. त्या दिसा ताका थिंगा पुल्लो आनी जेजूचो नवो चोल ताणें दिवारचे इगोजेन घेतलो म्हणून देवा. Praise the Lord. Hallelujah. And when he gave his life to Jesus and got born again, what a great joy in the family. The mother is rejoicing, the sisters are rejoicing, everybody in the family is rejoicing. त्या दिसा ताच्या नव्या जल्म्या दिसा ताची आख्खी फामील मुरगोडटाली, खुशालकायेन संतोषताली आनी ताची करीत भाशेन ताची आवय. 1 year later, exactly one year later on, studying the word of God, there came a time when his mother was sick. एक भाशेन देवाचे उतरान तो भितर रिगलो, जेजू तो भितर रिगलो आनी शिकता आसतना तेजी मायच्या सांगाता तेजो सांगात वाडत, मोगाचो सांगात, एकवटाचो सांगात, आपुरबायेचो सांगात ताणें बरो अवलंबयलो मायच्या सांगाता सुमार 1 वर्स आनी अकस्मात माय दुयेंत जाली. When your mother was sick, again you went on a trip to some other island. No, brother. माय दुयेंत पडली तेन्ना तूं मायक सोडून खंयच्या तरी मुदासाक खंयच्या तरी मोजा मारूंक खंय तरी गेलो? No, I was in Goa. Okay. आनी खंयच्या आयलंडाचेर आल्लो? No, I was in my देवाच्या घरांत आल्लो काय आयलंडाचेर आल्लो? The day my mother died, I was in a retreat. ज्या दिसा ताची माय मेली, दुयेंत जावन हॉस्पिटलांत माय मेली, तेन्ना तो त्याय दीस रेतिराचो दीस आसलो. आयजूय दीस 3 वर्सांनी रेतिराचो दीस. त्याय दिसा तो रेतिराच्या घरांत आल्लो जेन्ना माय देवाच्या घरांत गेली म्हूण कळली. I remember you saying to me, brother, the last time when I did not know Jesus, I was with drugs, I was with alcohol, and when I got the news that my dad is dead, it did not matter to me. But when I received Jesus that morning, I told my mother, Mom,
the Lord is with you. I am going to the house of God, and my God himself will take care of you. And you had come for a retreat and listening to the word of God when you got the message that Jesus himself came and took your mom to heaven, and you were rejoicing and you were saying, hey brother, what a great change. When I was a dead person in sin and I got the news, I was still continuing with my drugs and with alcohol. But this time when mom is gone back home, she has seen me a new person, a new creation. And I told him, hey, your mom is going to meet my mom and she's going to give the news. My son was in Germany in drugs, but praise be to God, your son met my son and gave him Jesus, and today my son is preaching the word of God. Hallelujah. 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 जेन्ना पाय दुयेंत आसलो वो अंदामान मौजा मारतालो, पाय मेलो म्हणून अंदामान खबर मेवली, ताणें म्हणलें तुमीच ताका पुरात, तुमीच ताका पळयला, आनी आपली मौजां चालूच दवरली. पूण आतां जेन्ना जेजून ताका हाडलो, जेजूच्या मोगान पडलो, तो मांयचेय मोगान पडलो. हालेलुया. जो मनीस जेजूच्या मोगान पडटा तो मांयच्या पायच्या बायलेच्या आनी घोवाच्या भुरग्याच्या मोगान पडटा. हालेलुया. I want to ask you today. आनी जसो तो जेजूच्या मोगान पडलो, मांयच्या मोगान अदीक वाडलो. जेन्ना मांय दुयेंत आसली, हॉस्पिटलांत आसली, ताणें मांयक सांगलें, मांय जेजू तुज्या सांगाता आसा, जेजू तुजो सांबाळ कोत्ता, हांव वेतां देवाच्या जेजूच्या घरांत देवाचें उतराक, तुका तुजे हिंगा जेजू आसा, जेजू तुजो सांबाळ कोत्तलो. आनी जेन्ना तो रितीराक आसलो तेन्ना ताका न्यूज येयलो, मांयक जेजू घेवन गेली म्हूण. हालेलुया. आनी तो भावाक येवन सांगूंक लागलो, कितली खुशालकायेची खबर, हांव मांय स्वर्गार गेल्या, हांव अंदामान निकोबार मौजा मारिना, पूण हांव देवाच्या घरांत देवाक आर्गां आनी भक्कंटां. हालेलुया. आनी तेन्ना भाव ताका सांगूंक लागलो, ओय मुजे मांयक तुजी मांय मेवली आसतली, मुजे मांयक तुजी मांय सांगता आसतली, म्हज्या पुताक जेजू दिलो, तुज्या पुतान म्हज्या पुताक जेजू घेतलो आनी तो दुसऱ्यांक जेजू दिवंक भोंवता, म्हजो पूत तुज्या पुताक लागून, अशें सांगता आसतली म्हूण ते भासाभास कोत्ताले. Today being the 3rd anniversary, are you sad? No, not at all, brother. आय 3 वर्सां जालीं. काळें कित्याक घालूंक ना, काळें कित्याक घालूंक ना रे Where तुवें? my mom is with Jesus and she's काळें कित्याक घालूंक ना रे तुवें? आय 3 वर्सां happy. तेगे भयणीन गायला आसतलें. What you just now said, because I myself told my mom before she dying, I got 1 Corinthians chapter 1, I think so it is 54 or somewhere, where it is written, death, where is your victory? You understand? So I had told my mom this before dying. I told her, mom, to be don't get scared. You're only, so I got this scripture and I told my mom 15 days before she was going to 15 get दीस sick. आदी म्हणटा आपले मांयक आपणे सांगलोले, मांय I said, मरनाक don't भिये worry. नाका, मरनाक तुजेर अधिकार ना. हालेलुया. In the morning, in the hospital, it was the last night. In the night, I slept next to her. In the night, I was with her. The day she died, in the morning. So, the same thing, I was full night with her and she was on the bed. And the Holy Spirit said, what do you want me to do with your mom? I said, normal, I want my mom. So, but he said, where were you when your mom was okay, you know? So I said, I was not there. So the same thing with my pop, no? I was not there. So that is the night. In the night, I told the Lord, he told me, suppose if she's there, I survive her. And suppose there is a defect in her. Are you ready to look after her? So I said, no, Lord, you do what is the right thing. And he said, I'll take her to a better place where she'll be much happier. But you go to the house of God. You go to the house of God. Yeah. And there are many mothers. There are many sons, in the sense, who are missing. Understand? So you go to the house of God and you forget about mother. Your mom is going to be with me. I'm going to take her. And that is the time, the same scripture I told in the morning. I got up and I came, my sister was in the hospital after me. I left, I came for the retreat. So my sister started crying. She said, why are you leaving and going? You cannot stay, mom. She's going to die. So I said, listen, I told my sister, there is nothing to worry. She's in the best of hands. She's going to the best place. Where she has removed a lot of trouble here. Maybe I didn't give her the love, I didn't give her what I had to give her. But there is a greater person who can give her everything and who can fill her with everything what she needs.
and that is Jesus who is going to take her. So my mom, sister, and I left and I came to the hospital. So my sister, when my mom was dying, so my sister was confused because she was always going to leave her last breath. And you were not there? Yeah, I was not there. I was in the retreat. So my sister was with her. So she was panicking, my sister, because whatever, no, she's different. So my mom told my sister, don't worry, why are you crying? Don't cry. Camilo already told me where I am going. My mom told my sister that Camilo already told me where I am going. Hallelujah. So these words, she will never hear from me because she knows me what I was before. So, but when I told her these, the same words, she gave comfort to my sister. And she told my sister, don't cry. Camilo already told me where I am going. Hallelujah. And she was happy because she knew where she is going. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Your sister is here? Hallelujah. There she is. Sister, Great are you there? Yes, there she is. Please come here, sister. Please come. आपण म्हणटा माईचे कुशीक निर्लोलो ती स्वर्गार बेची आदली राती. Praise the Lord. आपण म्हणटा आपणाशी पवित्र आत्मो उलयतालो कितें करूंक जाय म्हाका तुजे मांयक सांग म्हाका. आनी आपण म्हणटा पूत म्हणटकूच म्हाका म्हजी मांय जाय म्हूण आपणें सांगलें म्हणटा. इतलो तेंप खंय आसलो तर तुका तर मांय जाय इतलो तेंप खंय आसलो तूं म्हूण पवित्र आत्म्यान चाललें म्हणटा. आपणाक कळलें आपण आसूंक ना. तर तेन्ना जरी तर तुका आतां दवरीत आयकात जरी तर मांयक दवरीत तुजे तूं तिचो कुयदाद घेवंक तयार आसा तूं तिचे त्रास काडूंक तयार आसा म्हूण आपणें म्हणटा पवित्र आत्म्यान आपल्याक विचारलें. तेन्ना पवित्र आत्म्याक आपणें सांगलें ना तुका बरें दिसता तें कर. तेन्ना ताणें पवित्र आत्म्यान म्हणटा सांगलें आपण तिका बऱ्या जाग्यार व्हरता. जी तिचे त्रास काबार जातात ती सदांच सुखांत आसतली. ती देवाक आर्गां आनी वाखाणणी दितली त्या जाग्याचेर तिका व्हरता. तर भावान मांयक म्हणटा तयार केली. मांयक सांगलें मांय तूं जेजूशी बऱ्या जाग्यार वचपाची तुजी तयारी जाता. जेजू तुका व्हरोंक येवचो आसा. जेजू तुका पळयतलो. आनी जेजून आपल्याक म्हणटा पवित्र आत्म्यान सांगलें तूं वच म्हज्या घरांत वच. थिंगा जायते आवयो आहात जायते बापूय आसात जायते पूत आसात. तूं वच आनी तांकां शिकय देवाचें उतर दी देवाचो मोग दी. आनी आपण म्हणटा भयणीक सांगून भायर सरलो. भयण म्हणटा आपण भायर सरता म्हणून जरी मांयचो त्याच वेळार हांवूय गेल्लो हॉस्पिटलांत. तोच वेळ आसलो. कामिलो भायर सरून वेतालो आनी भयण आनी भाव दोगांयची नदर एक जाताली. भयणीक जाय आसलो भाव रावलोलो कित्याक पांयच्या मरणाक तो आसूंक नासलो. पूण भाव तिका सांगतालो कांय भिवपाची गरज ना भयणी हांव वेतां देवाच्या घरांत. आनी भयण म्हणटा रडटाली कित्याक तिका खबर आसली निमणो संस्कार सोडपाक पूत भाव मेवचो ना. आनी हे वेळार म्हणटा आपण येयलो देवाच्या घरांत. भयण गेली मांयचेशी. भयण म्हणटा रडटाली आनी मांय भयणीक सांगताली आपले धुयेक सांगताली कित्याक रडटा तूं. म्हाका तुज्या भावान सांगलां म्हज्या पुतान सांगलां हांवूय वेता ती. म्हाका म्हजे पासत रडो नाका हांव बऱ्या जाग्यार वयतली म्हूण म्हाका म्हज्या पुतान धीर दिला रडो नाका अशें म्हूण सांगून ती हूंय हे भयणीक तिचे धुयेक धीर आनी आदार दिताली. आनी जेन्ना तो हिंगा येयलो तेन्ना खबर येयली ती मांय गेली म्हूण बापाच्या घरांत. कित्याक तो म्हणटा आपणाक पवित्र आत्म्यान सुचोवणी दिल्ली मरणाक तुजे मांयचेर जैत व्हरोंक जायना. कित्याक हांवें जेजून मरणाचेर जैत व्हेलां आनी जीं कोण मरतात ती मरण तांकां काबार करिना पूण मरण तांकां बापाशी व्हरोन वता. You remember, brother, as soon as the funeral was over, the next day our retreat was in Ponda, and all the sisters, Camilio, the whole family came to Ponda, and the question was normally, correct, I remember, and I remember in Ponda the whole family came, and normally I think normally in Goa I believe that you come with a black dress, isn't it? But none of them came with a black dress.
and we gave the mic to them, what was it that you had said? वन मोमेंट जेन्ना ब्रदर कामिलोक हिंगा देवाचें उतर ब्रदर रितीर चलताले आनी ताका फोन येयलो तेन्ना तो सुडसुडीत धांवन वचोंक ना माय मेली म्हूण पूण तो देवाक आर्गां दिनवास दिवपाक लागलो मायची कूड आसा मायचो आत्मो बापाशी गेला म्हूण आनी आख्खे रेतीर जाय पासून तो रावलो हालेलुया आनी मागीर तो गेलो दुसऱ्या दिसा सडसडीत त्या दिसा मागीर रेतीर इतेर जाल्या उपरांत मायची कूड मातयेक लायल्या उपरांत ती सडसडीत सगळीं आख्खी फामीलची मायच्या मोन्नाक येयलोली ती सगळीं तेजे भयण्यो दुबाय आसात कटार आसात ती सगळीं येयलीं देवाच्या आमी फोंड्या रितीर चलताले थंय ती येयलीं न्हय काळें घालून न्हय दुखाचो पड्डो घेवन न्हय रडोन पूण देवाक आर्गां दिवन ती रेतीराक येवन थिंगा हाजीर जाल्लीं. What did you all say that day? We said that we understood the word of God, and we have understood that our mother is not dead, but Jesus says, I am the resurrection and life. Whoever dies believing in me, even though they are dead, they are still alive. Hallelujah. आणि ही भयण येवन ही भयण येवन सांगूंक लागली जेजून आमकां अशें बासायलां हांव जावन आसा जिवीत आनी पुनर्जिवंतपण. हालेलुया. हांव जावन आसा पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत. हालेलुया. आनी जोरूय कोणूय मेला तो मरो ना पूण तो म्हज्या सांगाता सासनाक जियेता. हालेलुया. जेन्ना म्हणटा आमी सोदांचे भाशेन मेल्या उपरांत आमी रावतात फोंडाची रावतात वो शेमतरींत भायर रावतात वो दुसऱ्या दिसा घरांत रावतात कित्याक लोक येतलो रडोंक आनी बुजवण दिवपाक. हालेलुया. आमकां जाय आसता बुजवण आनी रडणें हें चालू आसता एक सुमार 8 दीस 1 म्हयनो हो पड्डो चालू आसता दुखीचो पड्डो. हालेलुया. आनी हे भाशेन म्हणटा ती आमकां कोणाचीच बुजवण नाका देवाचें उतर आमची बुजवण म्हूण ती फोंड्या येयलीं कांदोली सान वो पर्वरीन रावतालीं ती फोंड्या येयलीं कित्याक देवाचें उतर एकूच जावन आहा जी बुजवण जो धीर आनी आदार जी उर्बा आमकां न्हय काळुकांत रावपाक न्हय खंयच्या रेबडांत लोळपाक पूण खुशालकायेन संतोश भरीत जावपाक. जरी आपली एकली भयण सारकी खंतीच सांपडलेली ती भायर सावन येता म्हणल्यार मायचो निमणो जापेक म्हणटा पावनात म्हूण जाय ती घेना हाय हे पड्डे एक दुसरे भाशेचे पड्डे एक माय मेली ती एक मायची जाप मेळोना ती एक मागीर कोणें सांगोंक ना म्हूण एक बरी नाल्लोली म्हूण असले जायते पड्डे आहाय तियात्राचे आमच्या गोंयांत. तसली म्हणटा एक पड्डो घेवन भयण म्हणटा आपले मायचो निमणो जाप मेळोंक ना पूण ती एक खंतीन रडटाली पूण जेन्ना ती थंय येयली ती संतोशान बोल्ली देवाचें उतर आयकतना तांकां बुजवण मेवली धीर आनी आदार मेवलो तांचें रडणें मुदार जालें आनी संतोश तांकां मेवलो देवाच्या उतरांत. हालेलुया. देवाचे उतरा प्रमाणे चॅक करून गेल्यार 10 वर्सां आदीं पाय मेलो तेन्ना आनी आतां 3 वर्सां आदीं माय मेली तेन्ना देवाच्या उतरान म्हणटा आपण आसोंक नाली पाय मेल्या तेन्ना आनी आपणाक सोत नको आसली तेन्ना कितें केलें पांयाच्या मना उपरांत रडणें कितें काळया गाय न्हू बाबा हय तो एक पड्डो आसता लोकांक स्पेशली चाय दिवपा आसता ती चाय घेवन भोंवता चारपाक कितें जालें गो येयलें ना
हुया गो येल ना पतून ती एक कॉड दी टेंशन आई थिंक आख्या वर्सा पिच ब्लॅक आख्खे कांय घालून ऑफिसाक येताले पत्तून रडटाले आनी म्हाका कांयच नो कम्फर्ट आय डिड नॉट नो द वर्ड ऑफ गॉड कांयच कितें करूंक सोदना आख्खे घर दुकान मामी सकाळ कडेन उठून रडोंक लागता पांचांकूच आनी सगळीं आख्खे हय हे तुमकां चड करून बॉम्बे बीन दिसती पडपाना बॉम्बे मंगलोर हें गोंयां सामकें 5 माय उठवता आनी कमेस करता ती पत्तून ती कांकणां आसनाय आतां कांकणां त्या दिसा फुट्टाय तुका खबर ना कांकणां रे कांकणां दीस कांकणां बेंगल्स पांय मेल म्हूण कळ्ळें मागीर मोड्याचे फुट्टाय आनी रडटाय मागीर आनी येता लोक रडपा तुका खबर ना तूं एक दीस वता म्हणना कोणाल्या आनी मागीर म्हणटात एक वरोस काळे तितून आनी मागीर कांय धोय बीन आसना सान कंटिन्युअस काळे ऑफिसा वच हुंय वच तूं येन मागीर बीन काळीक जेवण घाललें तें हिंसात आतां 3 वर्सां पयलीं तेज कायद्याच्या शिरापांतली ती भायर सरली हालेलुया जेंकां जेजू मेवला ती त्या शिरापांतली भायर सरतात कायद्याच्या शिरापांतली कित्याक दाखोवपा आयस म्हणून दाखोवपा आयस म्हणून आयच्या दिसा जेवण घालपा जाय हय तेश कोण आसता न्ही तें आनी एक म्हयन्या मिसा जेवण आसता वर्सा मिसा जेवण आसता आनी आयज काय बरी ओकोल न्हवरो कशी ब्रदर थिंगा आसली मायचेशी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देवा कारगा हालेलुया जायते तरेचे पड्डे आयज तुटोन काबार जाले म्हूण स्वत मानता हालेलुया हांव एक सांगता तुमकां सगळ्यांक वॉटेवर जी आमी आदल्या जिवितांत जियेले सगळीं न्हू हांव पासून हांव सगळ्यांक थर्ड क्लास फोर्थ क्लास सगळें कर हांव पूण जेन्ना ध्यान तुमकां म्हाज्या जिवितांत येयला न्हू since this word of God came in my life now I told my mother what is dead. Praise the Lord. And now right now the Lord and myself through this word the knowledge I am getting the wisdom I am getting understand that is what we have to think to the youngsters. They have to know the truth because once you know the truth you are set completely free. Because we are holy, we are righteous, we are sanctified, we have done everything in God with us. He has done it. But that knowledge can only come to the word of God. उतरा बारी तो तू आशीष तो सगळे घातले जेजू सगळे करून दवरला प्रेज द लॉर्ड सगळे करून दवरला हालेलुया म्हणलेलो हे जे करपाचे ते काय जे आम्ही करून बोललेले ते तेच घेऊन पहा आम्ही हालेलुया सो द लास्ट थिंग इज व्हॉट आमच्या कितले जाण बायलो आहा कितले माय आहा म्हाका नाही झाले पूण तरी आमी ते करूच आहा प्रेज द लॉर्ड आय से माय मदर who cursed me, who said against me, who always speaks to me, but there is a time I gave my mother, when I found the word of God, I told my mother of his death. Understand? Hallelujah. So today, the same thing I am doing, because my mother said I am doing, but see that you go, and get the youngster, whoever is there. Like my brother said, what I am going to profit in this life. स्वतः कितें आहा एकूच काम वचपे सादर करपाचें प्रेज द लॉर्ड वचपे सादर करपाचें तिका हाडपाचें आनी कांय ना कित्याक सगळें आहा तें देवाचें पुतो सगळ्यांक व्हडली गिरेस्तकाय केला आसा देवाचें पुतो हालेलुया Praise the Lord. हालेलुया You are looking and what I was looking. हालेलुया Today I tell you there is only one treasure. That is the word of God. Praise the Lord. हालेलुया That is Jesus himself. हालेलुया हालेलुया ब्रदर तें मातशें हें कोता टायम जालो एक्चुली जेवपाचो I have not yet started. ना हांव कितें म्हणटा तुका खबर I have not yet आहा started. काळी घाताय तें कितें खबर आहा तुका What? काळी घाताय तें कितें खबर आहा Black dress. ब्लॅक ड्रेस रे Why? मागीर तुका चोयल्या कळटा मागीर कोण तरी मेला आसता तूं गेलो न्हू कोणाक कितें जालें कितें हय शी
तुजे भाशेन जिवा भाशेन खबर करपा न्हू वय तुगे माय गेली वयरी अरे मुगेली मायक मेळ्ळा आसता मरे तेसोय खबर करपा न्हू मागीर बायल चोडको आमगे मरे आदी रे आदी बायल चोडको फूल ब्लॅक दादलो कितें दुसरो कलर घायलो न्हू तेका एक धाकटो कुडको आसता तेजेर आयडेंटिफाय जाता आं हेके कोण तरी गेल मुसता आनी मागीर दुका पड्डे कोमेस पूण सोर बी पळोवपा सोडना आं सोर तेच दिसा मत तेच दिसाय पिताय मनीस मत तेच दिसा तेगे म्हयन्या मिसा तेगे काशवांचेरी तेगे फोंडाचेरी तेगे घरा वर्सां मिसा जे चालू आसता तें बंद जायना आं ये चालू है. तें चालू नॉन स्टॉप तेसो दूख ना दूख फकत लोकांक दाखोवपा दूख जाता रे आतां जायना. Praise the Lord. सॉरी एक पाट मुगे मातशें सुबेज मातशें रागा येना जेवपा वगत ना पोटा बुके Hallelujah. I think we should change the translator, isn't it? हय हांवूय तेच सांगतालो आनी कोण आहा जाल्यार मातशें हें करुया Because the things that I'm not saying, he is translating. I don't know from where. Hallelujah. Now, what about the disciples? Why were they sad? आतां हे दुका पड्डो त्या शिसांनी कित्याक गायलो म्हणटा ते कोंती बरीत कित्याक जाले Because they were thinking about themselves. कित्याक ते कोणाचे चिंत्ताले जेजूचे चिंत्ताले वो ते आपले चिंत्ताले. Whenever you are thinking about yourself, you are on the way to crisis. जेन्ना आमी आमचें चिंत्ताव तेन्ना आमचो फुडार हूंय पावता निसणटोनाक फोंडांत. The moment you think about yourself, there is pride, there is anger, there is grief, there is worry. जेन्ना आमी आमचें चिंत्तात आप स्वार्थी जातात तेन्ना चिंतनाचो भार दुखीचो पड्डो फकत खंती आनी हुस्के फुडाराचे. Do you love Jesus more than yourself? आमी कोणाचो मोग अदीक कोत्ता जेजूचो वो आमचो खुद मोग. Come on, ask a question to yourself. The one who took your place on the cross, who did everything for you, ask a question to yourself. Do you love him more than yourself? कोणाचो मोग आमी अदीक कोत्ता आमचो वो त्या जेजूचो जाणें आमचें मरण आपणें भोगलें आमचें शिराप आपलें घेतलें आमचें पनिशमेंट आमचें जें फारीकपण जें आमी दिवपाक आसलें तें आपणें घेतलें ताचें आमी चड चिंताव काय आमकां पडलां आमचें. What is it that you keep thinking about yourself? Your financial crisis, your relationship, your marriage, your negative situations. But when you look at Jesus, he who took your place on the cross has paid the price, and he has offered to you and given to you a gift to overcome all of this. But the question is, are you looking to Jesus or are you looking to yourself? पोत्तून पोत्तून आमची चिंतनां हूंय घुस्पतात आमच्या फुडाराचेर आमच्या भुरग्यांचेर तेंचें कितें जातलें आमचें दुडू उणें जातात फिक्स डेपोजीट ना हें ना तें ना हूंय आमचो कितें आमचो चिंतनाचो भार कसलो. From the last few months we have been teaching on grace and the power in the name of Jesus. He has given us the grace, he has given us the faith, he has given us the authority. But the question is, are you focused on him? And only when you're focused on him and you're thinking of him, you are able to use all that he has given to you as a gift. But the moment your thinking is on yourself, you are on the way of crisis.